सकाळी आमकां प्रिंसिपला कडेन आयलो की तांच्या स्कुलान, मावंट लिट्रा स्कुलान एक्सप्लोजीव कितें दवरलां अशें म्हण तांकां एक मेल आयिल्ली. सो इमिजिएटली आमी बॉम्ब डिस्पोजल स्कॉड बी आपयलो. स्टुडंट्स आहा बी तांकां इवेक्युएट करून एका ओपन स्पेसीर दवरले तांकां आनी ते BDDS squad check करता. आमकां दिसता ते होक्स कॉल आसतलो, अशें खोटे खोटो कोणी तरी कॉल केला आसतलो म्हण चॅकिंग चालू आसा, वेरीफाय. भुरग्यांक रिलीज केला? हय, रिस्क घेवप ना, भुरग्याक इवेक्युएट केलें. बॅग बीन चॅक करचें? हय, तांकां तांच्या स्कुलानच डिसिजन घेतलें तांकां घरा धाडपाक. आमकां अरावंड 9:30 कॉल येयल्ले from Margao control room. So immediately आमी टर्न आवट केली गाडी for the call spot. So आमी हांगा पयले बरोबर बॉम्ब स्कॉडाची ते ऑलरेडी तेंच्यानी टीम काम चालू चालू आसा आनी आमकां सद्या आमी हांगा स्टँड बाय रावले. We received a mail today morning stating that there is RDX kept in the school. We informed the police immediately and informed the parent that we'll disperse the children at 11. It's a hoax call and I seek cooperation from parents. Instead of panicking, please cooperate.